we are in the same government, and being in same government it's wrong to make such statements. Party should take a note of this. If anyone wants to make such statements should come out of government and do the statement. Govind Gowade replies to Deepak Dhavlikar. थंयसर ऑलरेडी तेंचो मंत्री आसा आमदार आसा तुमी खंयसून कॉन्टेस्ट करपाचें हें करता सांगलें मरे हांव फोंडा तालुका खंयी रावल्याचें कोणी येवं शकता आनी कितलें पूण फोंडा तालुका ऑलरेडी जे आसा तालुका बीजेपीचेच कॅन्डिडेट आसा सांगलें ताणीच दिवपाची न्ही लोकांची कोण तरी दितलोच म्हाका आतां ते दिसता तुमकां हें करतले कशें तेंचे आमदारां कडून तुमकां टिकेट दितले तुमी फोंड्यांत कॉन्टेस्ट खंय ना खंय करतले म्हणटा तालुक्यांत फोंडा हांव खंयी करूं शकता सो तुमी कॉन्सन्ट्रेट फोंडा तालुका भितरूच करतले मांडी तालुका भितर करतलो म्हाजो प्रियोचो विचार ना तुमचो आसत पयलो नंबर तो पयलो नंबर प्रियोर फोंडा आनी तुमकां सपोर्ट कसो आसा प्रियोन आसा अजून म्हाजी 10,11,000 मतां कोणूच काडूं शकना प्रियो जिखपाक जाय ती म्हाका 200 आनी 500 मतां सो तुमी फर्स्ट प्रिफरन्स थंय दिता दुसरो म्हाजो शिरोड्याय आहा जाय जाल्यार फोंड्याय वचूं शकता पुणे सगळे अशे लोक म्हाका मानता फोंड्या ऑलरेडी तुमचो केतन भाटीकर आसा न्ही आसा सगळें जातलें तुमी पळयत रावा पूण अलायन्स आसतले 2027 एलायन्स हें आसूंकूच जाय मागीर समज सीट्स एलायन्स ना जाल्यार मागीर विकते घेवचे लागता तुमच्यानी आतां डिमांड केला पळय 8 सिटांचे समज 8 सिटां तुमी आतां सांगला समज एलायन्स समज ते दिना जाल्यार मागीर तुमी युती कितें तुटतली काय हें तें राजकारण आसता त्या दीस तें आयलें तें मोकळें जालें मागीर फॉर्म भरलो मोकळो आं खरें न्ही कितें आतां उलोवन कितें थँक्यू पॉलिटिक्साक कितलें इम्पॉर्टन्स आसा कारण 2 दीस पयलीं दीपक देवकारान स्टेटमेंट केल्लो की आपूण फोंड्याक खंय रावला जाल्यार जिखपाक शकता तशेंच प्रियो म्हणटात आपूण थंय आपूण रावता म्हणटाले तुमी कशें पळयता हेजे ओपोनंट तुमचो त्या प्रश्नाक उत्तर दिवपा खातीर फोंड्यान हेजे पयलू त्यांनी प्रयत्न केलो मरे आयलो निवडून हो प्रश्न खरो मरे तुमी तुमकां स्वता करपाक जाय ते म्हणटा की ते फक्त 250 मतां पडले म्हणटा सो ते आतां नेक्स्ट इलेक्शनाक पळय कशें आसा न्ही लोकशाहीन प्रत्येकाक खंयूय निवडणुकीक उबो रावपा खातीर अधिकार आसा आनी अधिकार दिल्लो आसा घटनेन आज हांव एकूच गोश्ट तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां मतां कोणी छापून दवरले ना हे प्रत्येकान लक्षांत घेवपाची गरज आसा एकदां न्ही दोनदां न्ही 3 फावटी पराभव स्विकारलेलो आसा मुखा वयले तुमी तांकांच विचारचें आनी एक गोश्ट हांव लक्षांत दवरपाक सोदतां की आमी एकाच सरकारान आसात एका सरकारान आसतना अशे तरेचे स्टेटमेंट करप हें योग्य न्ही हेंवूय तांकांय कळपाची गरज आसा हांव तेजेर कांय उलयना निवडणूक जेन्ना येतले पळय न्ही त्या वेळाचेर कोणाची 250 मतां कोणाची 500 मतां आसा पळय न्ही ताचें गणीत त्या वेळाचेर पिळोळकार दितले आनी पिळोळकार रावल्यात हिशोब घेवपा खातीर तृणमुलाचे 5,000 म्हयन्याचे जे फॉर्म्स जे आशिल्ले पळय न्ही त्या फॉर्म्साची वासपूस करपाकूच राविल्ले आहा त्या दिसाची वाट पिळोवची आनी खास करून महिला भगिनी राविल्ल्यो आसा तांकां वाट पळोवं न्ही आमी वाट पळयता 2027 किंवा 2000 केन्ना इलेक्शनाक ज्या वेळाचेर सरकारान रावून अलायन्स पार्टनर सुद्दां असले स्टेटमेंट जर करतले जाल्यार सरकारांच्यान भायर सरपाचें आनी स्टेटमेंट करपाचो हो म्हजो निर्वाळीचो सल्लो आहा कारण भारतीय जनता पक्ष आनी म्हाज्या पक्ष सृश्टीन सुद्दां हेजी नोंद घेवची हेजी दखल घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आहा कारण दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम ही हॅज मेड द स्टेटमेंट सिन्स बरेच फावटी केल्ले आसात पण आमी असले गोश्टी केल्ले आसा आय ऑलवेज लायक टू एक्सेप्ट द चॅलेंजीस दॅट्स ऑल तुमकां अलायन्स जाय काय नाका म्हाका कांय तो हांव करपाक सांगपाक शकना इट इज आमचे पक्ष सृश्टी जी आसा पळय दे आर गोईंग टू टेक दिस तुमी सर मागीर मडकय बी अशें वचपाचें राजा हांव तुका आजूच सांगता म्हजी पॉलिटिकल जर्नी तुका एखादी खबर आसतली आसा मरे खबर आहा यू नो व्हेरी वेल सो तूं तेजो अर्थ काड कितें आसा तें हांव म्हणपाक शकता हांव आख्खे गोंयच्या मतदारसंघान निवडणुकीक लागून निवडून येवपाक येता तें जाता तशें कांय ना न्ही तशें तें उलोवपा खातीर खूब जाणां खूब उलोवपाक शकतले पूण कशें आहा आमकां आमी काम करता आमकां काम करूनी आमदार म्हणून आसा आमदाराचें जबाबदारी कितें आसा ती आमकां करूनी निवडणूक येता तेन्ना निवडणुकीचें गणीत वजाबाकी करुया दॅट्स ऑल थँक्यू